नमस्कार. आम्ही आसा सांगे पुलीस स्टेशनार. लास्ट टायम अशे गोंयान खुबश्यो अश्यो घटना घडल्यो की स्कुलान टिचरी किंवा हेडमास्टर भुरग्यांक मारपाच्यो अश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा. आनी हाजेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें शिक्षण मंत्री खातें तोच सांबाळटा सध्या. ताणें कडक अशे निर्देश दिल्ले की स्कुलांनी की भुरग्यांचेर हात उबारपा जायना. हेडमिस्ट्रस आसता ती तेणें सगळे स्कुलांक सांबाळपाचें आसता, बाकीचे टिचरांक सांबाळून घेवपाचें आसता. पूण हेडमास्टरच जेन्ना भुरग्याचे हात उबारता तेन्ना एक विचार करपा सारकी गंभीर असो विचार करपाची अशी गोश्ट आसा. सांग्यार एक नामवंत स्कुलां आज 6वेच्या भुरग्याचे मुख्याध्यापिका म्हळ्यार हेडमास्टरानच थापटां मारली. आनी जेन्ना ही CCTV फुटेज आमी पळयल्ली आसा तेन्ना ती CCTV फुटेज पळोवन सुद्दां असो एक राग येता की अशी मारपा शकता काय म्हणून टिचरी. आज आमी चेअरमॅन आसा जो स्कुलाचो ताजे कडेन उलयल्ले आसा. ताणें सांगलां फाल्यां 11 सुमार मिटींग घेतले आनी कायदेशीर असो सल्लो घेवन त्या टिचरीचे हेडमास्टर आसा तेजे आमी एक्शन घेतले. तशेंच सांगेचे पुलीस इन्स्पेक्टर दितेन नायक हांचे कडेन आमी उलयल्या. ताणें कायदेशीर कारवाय करतली म्हणल्या आनी FIR लॉन्च करून घेतिल्ली आसा. चेअरमॅन, तुमच्या हायस्कुलांतले एक टिचरीन एक स्टुडंटा बडयलो म्हणून सांगे पुलिसांत कंप्लेन जी रजिस्टर जाला हेजे तूं चेअरमॅन म्हणून कितें एक्शन घेतलो? कितें जालें जाणा, हें पयलीं म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें. म्हाका देडाक तागेली आवय आयली आनी घरा कडेन आयली आनी सांगूंक लागली आपल्या भुरग्याक टिचरीन हेका बडयलो. आतां टिचरीन बडयलो म्हणटकीर हांव आनी राहुल ना इमिजिएटली स्कुलांत गेलो. स्कुलांत गेले त्या बरोबर आमचें स्कूल पळय आसा 100% CCTV कॅमेऱ्याचेर आसा. म्हणटकीर हांवें CCTV कॅमेरा चेक केलो जाल्यार एक भुरग्याक आमची हेडमिस्ट्रेस कितें तरी विचारता आनी विचारता अकस्मात तेगेल्यान ताणें 4-5 थापटो उडयल्या. म्हणजे हांवें ताका विचारपाक गेलो कितें जालें काय, तें ओग्गी रावलें आनी हांवें ताका तोंडार विचारलें ना, हांवें फोनार विचारलें कितें जालें गो अशें कितें जालें. जाल्यार ताणें म्हाका कांयच आन्सर केलें ना. म्हणटा ती भुरग्याची आवय म्हाका सांगपाक लागली तूं कितें करता हाजेर एक्शन घेता. हांव म्हणटा कांय करपाक शकना. हांव म्हणटा कितें म्हणटा फाल्यां मिटींग घेवन थरयतलो. आतां अकस्मात जाय म्हणून तशें कांय करूं मेळना कित्याक देड जालां, सगळें स्कूल सुटपा आयलां. त्या प्रमाणात ती डायरेक्ट आयली पुलीस स्टेशनार. भुरग्याक घेतली आनी आयली स्कूल सुट्टकीर आनी तिणें हांगा केस रजिस्टर केली. बट तिका हांवें खूब प्रेम सांगलें पळय अशें आसा, आतांच कितें तुमगेलें जमता जाल्यार पळयात. ती म्हणपाक लागली आपल्या भुरग्याचे 6-7 थापटां मारल्यात आनी तिणें ती CCTV फुटेज आमचे कडेन मागली. आमी दिली, पेरंट त्या नात्यान तिका दिली. तिणें हाडून ती पुलीस स्टेशनार दाखयल्या. पुलीस स्टेशनार दाखयली म्हणल्यार साहेबान म्हाका आपोवपाक धाडलो. साहेबान हांवें सांगलें हे हो फॅक्ट खरो आसा. मागीर साहेबान तिका आपोवपाक धाडली हेडमिस्ट्रेसीक. आपोवन हाडटकीर तिणें सांगलें ही गजाल खरी, आपणें मारला. आनी ताजे नंतर साहेबान म्हाका सांगलें तुजी गरज ना, तूं वच जाल्यार वच. मागीर हांव घरा गेलो आनी आतां ओगी 5 वरांचेर हांव हांगा आयिल्लो कित्याक कितें घडलें म्हणटा तें पळोवपाक. म्हणल्यार साहेबान सांगलें ती केस रजिस्टर जाल्या. म्हणटकीर आमी आतां कांयच कोणाक हेल्प करपाक शकना. तुमी आतां कितें म्हणटा कोर्टांतल्यान पळोवपाची. एक जालें. आनी दुसरें म्हणजे फाल्यां जें कितें आसा एक्शन घेवपाची ती हांवें 11 वरांचेर मिटींग दवरल्या. हांव लिगल एडवायस घेतलो आनी कितें एक्शन घेवपाक जाय तें रितसर पद्दतीन घेतलो. चेअरमॅन, आमी आतां पळयता स्टुडंटांक बारीक भुरग्यांक हात लावपाक येलो कायदो आसा एक जालें. दुसरें जर CCTV जर फुटेज पळयत जाल्यार हें सामकें एक निंदनीय असा. एक भुरग्याक सामकें 100% निंदनीय. हातूंत ताणें केली ती भयंकर मोठी चूक आसा आनी ह्या चुकेक आतां ताका म्हाका नको हांव नकळो कितें खेस्त आसता तें, पूण कितें आसता तें ताका मेळटलें. पूण चेअरमॅन म्हणून तुमी आमी एक्शन फाल्यां घेतली. कारण कितें ताजें म्हणल्यार म्हाका आतां 12 नंतर एका देडा नंतर 12 ही गजाल घडली काय 11:30 घडली म्हाका खबर ना. पूण ही गजाल घडटकीर आवयन म्हाका सांगतकीर हांव गेलो. तितलें म्हणल्यार 1.5 पावण 2 जाल्ली आनी स्कूल सुटिल्लें. स्कूल सुट्टकीर म्हाका ताजेर इन्क्वायरी करपाक मेळ्ळी ना आनी अकस्मात तशी इन्क्वायरी जायना ती. म्हणून फाल्यां हांवें 11 वरांचेर मिटींग दवरल्या आनी मिटिंगेक हांवें तें हें केलां प्रश्न काडटलो आनी जें कितें घडलां तें रितसर पद्दतीन एडवोकेटा कडल्यान लिगल एडवायस घेवन हांव फुडें वता. सांग्या पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिवपाक आयिल्ले कितें जालें एक्चुअली? एक हेडमास्टर आहा इस्कॉलाक तेणें आतां म्हागे बाबा आनी हांगा पोल्याचेर थापट मारला. तें एक कंटिन्यू थापट मारीत आहा तेका पोल्याचेर कंटिन्यू 6-7 कितें थापट मारला तेका. तेका लागून हांव तेका कॅबिना वचून विचारपाक गेलें जाल्यार हे वयल्यान म्हाका शापत उलयता. हांवें ते कंप्लेन वचून तेगे चेअरपर्सना कडेन केलें जाल्यार चेअरपर्सनान सपोर्टा उलयलें तेन्ना हांवें पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन घायली. आतां म्हाका इतले सपोर्ट जाय दुसऱ्या लागून म्हागे भुरग्यां हें कांय करपाक जायना आनी तेगे जाता तितले ते टिचरीचे सस्पेंड जावपाक जाय हें इस्कॉलाचा. आमी अशें आयकलां हेजे पयलीं सुद्दां तुगे भुरग्यां तेणी त्रास केल्ले आसा म्हणून. हय, एडमिशन दिवपा टायमार सुद्दां तेणें खूब आमकां त्रास केला आनी चेअरपर्संटा हेतून म्हागे भुरग्यांक एडमिशन मेळ्ळा दोगां जाणांक.
मुख्यमंत्र्यान एक हेजे पयलीं आदेश काडलो टिचरांनी भुरग्यांक हात लावपाक जायना म्हणून. जायना. तूं सीएमाक कितें सांगपाक सोदता? हांव न्याय मागता. मागे भुरग्यां अशें जालें म्हणून आयज मागे भुरग्यां लागून फाल्यां आनी दुसरी भुरग्यां करूं शकता ती टिचर. ताका लागून म्हाका न्याय जाय म्हाजी चेड्या बद्दल आनी दुसरी भुरग्यां बद्दल.